आज आमी हांगा ही जमलेली आसा ती पयली म्हणजे रिक्रुटमेंट सोसायटीचे जे कामगार, ज्या कामगारांनी गेले म्हाका दिसता 10 म्हयने कंटिन्युअस जो स्ट्रायक केल्लो आनी त्या स्ट्रायकांतल्यान जे सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें की तुम जे सोसायटीचे जे भुरगे आसा ते भुरगे तेंची जी सर्वीस आसा ती प्रोटेक्ट जातली आनी जे सरकारान ह्युमन रिसोर्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन केलां त्या तेज्या अंडर आमच्या भुरग्यांक सगळ्यांक भितर घेतलो हें आश्वासन आमकां सीएमान दिल्लें आनी तेज्या नुसार आमी आमचो स्ट्रायक सोडून आमी सीएमाचेर विश्वास दवरून आमी आमचो स्ट्रायक फाटीं घेतलेलो। आतां अशें जाल्लें आसा की हे ह्युमन रिसोर्सान आतां 2-3 म्हयने आमी वाट पळयली, तेज्या नंतर परत पोस्ट हे एडवर्टायज करूंकूच ना, परत परत फावटी घातल्या नंतर पयर हे 1 तारखेक हेंच्यांनी एडवर्टायज रिलीज केली आनी आमच्या भुरग्यांक आज ट्रेनिंगेक आपयल्लें। पूण सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार आमचे जवळ जवळ 250 भुरगे आसले रिक्रुटमेंट सोसायटींतले, त्या 250 भुरग्यांच्या भितर फक्त जेमतेम 100 जाणांक ही मॅसेज येयल्ली आसा आज हांगा जे करपाक। सो अशें पळयल्यार दिसता की सरकारान जेन्ना सांगलेलें तेन्ना तुमच्या खातिरूच ही एडवर्टायज आसतली आनी आज हांगा जर पळयत जाल्यार आमचे भुरगे थंयच उरले आनी भायले सगळे म्हणजे सोसायटी भायले भुरगे न्यू फ्रेश रिक्रुटमेंट हांगा हितूर केल्ली आसा। खुलासो आसा तो म्हाका म्हणपा लागलो आमी 42च्या अबाव जे आसा तांकां मॅसेज धाडूंक ना आनी जे बाकीचे जे आमचे क्रायटेरिया आसा तेतूर बसना तांकां मॅसेजी आमी धाडूंक ना। तशें पळोवंक गेल्यार आमची लेडीज बी आसा ती 30ची आसा, म्हणजे बिलो 42ची आसा, तांकांय खूब जाणांक मॅसेजी येवंक ना आनी फिजिकली फीट आसा, ह्या भुरग्यांक मॅसेजी येवंक ना। दुसरें हांवें ताका सांगलें की बीजेपी सरकारान म्हटल्यार आमकां आश्वासन दिल्लें, सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें तेन्नाच आमी हांगा उठलेली आनी आमकां हे पोस्ट आसा ते आमच्या खातीरूच आसा अशें म्हणून हांवें जेन्ना ताका सांगलें तो म्हणपालो सीएम आपल्याक लागना, गोवा गव्हर्मेंट आपल्याक लागना, तुमच्या भितर आनी सीएमा भितर आनी गव्हर्मेंटा भितर कितें डिस्कशन जालां तें आमकां कांयच लागना। ह्युमन रिसोर्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा तें आमचें आसा आनी तें आमी करता, तेंच हांगा रूल आसा तेज्या प्रमाणेच आमी वयतले। ह्युमन रिसोर्सान कितले आसा आनी कितले भायले आसा आनी कितल्याची रिक्रुटमेंट हांगा लिगली जाल्या आनी इलिगल जाला हेजोय आमकां सोक्षमोक्ष लावपा जाय। तेज्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता आनी हांव विजिलन्सानूय हेजेर हांव कंप्लेन घालतलें की हे ह्युमन रिसोर्स आसा तें कितें आसा। आमकां असो डावट आसा हे सगळे फ्रॉड हांगा चल्लेले आसा, गोंयकारांक फटोवपाचें काम हांगा चल्लेलें आसा आनी आज हांगा सोसायटीचे भुरगे सगळे हांगा भायर आसा आनी फक्त आमचे जे 2-4 भुरगे जे गेल्ले फिजिकल टेस्टीक तांकांय भायर उडयल्ले आसा। सरकारी आदार पळय आसपा जाय, सरकाराचें जे कॉर्पोरेशन करता आसतना सरकाराचें डायरेक्ट जे तेजेर होल्ड आसपा जाय तसलो होल्ड ह्या ह्युमन रिसोर्साचेर ना। तेन्ना हेजेर विजिलन्सान सखोल चवकशी जावची, कित्याक हें आसा तें सगळें स्कॅम आसा आनी व्हडलें करप्शन ह्या ह्युमन रिसोर्सा भितर आसा। हांव सरकारा कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन ह्या जे आमचे भुरगे आसा तांकां विदावट ट्रेनींग, कित्याक ते एक्सपिरियन्स भुरगे आसा, इतले वर्सां तेणी थंय काम केल्लें आसा आनी कसलीच तेंच्या अगेन्स्ट कंप्लेन ना, त्या भुरग्यांक जे सेक्युरिटी गार्ड्स आसा विदावट तांकां आतां ट्रेनींग नासतना तांकां डायरेक्ट भितर घेवपाचें।